सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाड बाबा भयणानो, सोर उद्भिदार देवाक आमी वाखाणुया. ताणें आपले सोर शक्ती पृथ्वी रचली. आपले पुर्वी सुणेन ती गिरेस्त केली आनी मनशान कमाक्षी करून तातली उत्पन्नतेंतल्यान आपल्या जिविताचे पोसण करच्याक ती मनशाचे आधीन केली. देवाक ताच्या उदारपणा खातीर दिनवासता आसतना शुभ वर्तमानान सांगला तशें पयलें देवाचे राज आनी ताचे नितीवंतपण आमी सोदूंक शिकुया. आज हांगासर आमी सगळीं जेन्ना एकठांय जाल्या तेन्ना देवाक आर्गां दिता आसतना आयची ही परब समोरूंक केल्या. आमच्या बाबाचेर, मायकलाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आनी तेच बरोबर हे फुडले 3 दीस जे आमची भाव भयणां ही परब समोरूंकतात आनी आख्ख्या गांवचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. आनी खेरीत भाशेन हे वेळार देवान आपणाच्या उदारपणान हें शेत आमकां फावो केलां. जमनींतल्यान एक पिकावळ आमकां दिल्या. ताचे खातीर आमी देवाक दिन वागता. आनी ह्या वेळार तोच देव आपणाच्या उतरांतल्यान आपणाचो संदेश दिता तो आमी चितान आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. औरंगाबाद देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. देवान म्हणलें, जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं. बियां दितली झाडां आनी बियां आसलेले फळाचे रूख जमनीर उत्पन्न जावं. आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली. जिनसां बाचाची बियां दितली झाडां जालीं आनी तशींच जिनसां बाचाची बियां आसलेलीं फळां दिते रूख जाले. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, पळयात, आख्खे पृथ्वे वयली बी आसपी सर्व झाडां आनी बी आसलेले फळां दिते सर्व रूख तुमचें जेवण पोसणाक हांव तुमकां दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक, अंतरळो वेल्या सुकण्याक आनी जमनी वेल्या सरपटून भोंवतल्या जिवाण्याक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतोरें. देवान चितलें आमकां दिलां तें सगळें बरें दिलां. देवान आमकां ही पृथ्वी दिल्या आनी तिका खेरीत शक्ती घातल्या. तिका पिकावळ आनी फळवंत केली. ह्या देवाचें उतर आमी आयकलां. देवान दिल्लें बरेंपण आमी सदांच देवाची खुशीप्रमाणे वागलो. देवान दिल्लें बरेंपण सोमेस्ताच्या बरेपणा खातीर जालो. आनी हे तरेन देवाची सगळीं दानां आमी देवाचेच खुशेप्रमाणे वागलो. एका दिसाक सगळीं आमी त्याच देवाक रूप बगूंक पावलो. ह्या वेळार ह्या शेताचेर, त्या रोयतलेचेर आनी आख्ख्या गांवचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी आमच्या काळजांतली मागणी देवा मुखार आमी बाबार्थान आनी नागरिकायेन दवरुया. सोरू दातार देव आमा सोमेस्तांचो बाप दयाळपणी आपल्या भुरग्यांची जतनाय घेता आनी तांकां पोसण दिवचे खातीर पृथ्वीचेर आशिर्वाद घालून ती फळां बरीच करता. तर भुरग्यां परी ताचे कडेन प्रार्थना मागुया. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा आमचे मागणे आयकून घे. सगळीं म्हणुया. भाग्यवंत पावलो देवदूता उद्देशी तुवें आमकां तुजें शेत म्हूण पासारलें. तर सगळ्यांक आमी तुजी खुशी फाडूंक सदांकाल तुका एकवटून रावूंक आमकां फावो कर. जबाब. सर्वेस्परा आमचे मागणे आयकून घे. क्रिस्त दाखवेल आनी आमी ताचे फाटें म्हूण तुवें शिकयलें. तर तुज्या पुता थंय एकवटून रावूंक
आमी शुभाम फळां दिवंक नेरली जाता प्रितुमेचेर आशीर्वाद घालून तूं ती फळां बरीच करताय तर तुज्या आशीर्वादान आमची शेतां बाटांक आमच्या पोसणाक गरजेचें फळ दिवंक पावूं जबाब आमच्या कुडीच्या पोसणाक खाण पिवण आनी आत्मीक पोसणाक जेजूची कुडी रोगताचो संस्कार दिवच्याक दानो ओरो तूं वाडयताय तर फावो तो पावस घालून जमीन सुपड कर आनी आमकां भरपूर दानो ओरो फावो कर जबाब अंतराळा वेली सुकण्यांक तूं पोसताय आनी शेतांतली फुलां तूं लेटयताय तर आमी कितें खावचें वो कितें न्हेसचें हाचो हुस्को दवरिनासतना पयलें तुजें राज आनी तुजें नितीवंतपण सोदूं शिकोय जबाब आणि सोपली आमची मागणी एक करून बरोबर चेतून शिकलेल्या मागणी आम्ही बाबार्थान करू आमच्या आमचो दिसपट्टो गिरायको समकारी आनी आमी आमचे चिकलना मुक्षितां सुखी आमची पातकां भोस आनी आमकां आतां पडोवंक नाका पूण वायटांतल्यान काडप सायबीन माय आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा हे वेळार तिचो आलाशिरो मागून बरोबर उडया रोमान मरे गुरपेन बोलले सर्वेस को जताय दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोचो पुशेचो गायती मारे देवाचे माय आम पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार रातुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा मनशान प्रितुमेचेर वावर करून तिचें संरक्षण करूंक तुवें फळमायला तो तुजे मुखार सरपटून आमी मागता सदांच सुबावती आनी दादोशी फळां उत्पन्न उदारपणी आमकां दी वाऱ्या वादळांत जावं कोरड्या पावसांचा आवरा बुट्टींचा शेता बाटांक आनी बिया फळांक कांयच वायट जायनासतना आमी वंपलोले बी आनी रोयलोल्यो रोपयो बरे भाशेन वाडप सुबाव फळ दिवंक पावो म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं देव सो देण्याची सोद तर तुमचे आशीर्वाद घालून आणि तुमचो भाव फळादीक करू आणि ताच्या देण्यांनी संतोष करीन जावं ताका तुम्ही सासनाक वाखाणूंक पावू आमेन. गौरी बापा तिकेचेर आशीर्वाद घातला आता परंपरे प्रमाणे बुशी बापा सांगता बुशी पहिले कळस खातो खातोले खातोले
Giunes patkatur suitanaku. Thank you. आणि हे काढ रे बाबा म्हाका ऑफर ट्रिक काढू ऑफर काढून पब्लिकली दिता ऑफर ट्रेन वयता मगो ते ट्रे घालता ऑलरेडी दोत्ता मुसा मला व्हडले बस आनी कोणागे कोणागे चान्स दिसले एक आसतलो मनीस एक तो कुमी जात रे होय होय